मोगाल बाबू नांदू हांव सुजा मस्करनस हांव बाणालीचो देखून खुशालकाय भोगता तुमकां सांगूंक आमचो गांवचो एमएलए कॅप्टन वेन्झी वेगसन एक बरें पावल मारलां जे बाणालकार खेळ तियात्र उडयतात तांकां एक उमेद दिवचे खातीर आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीक ताणें आमचे तीन पार्ट्यो दाखोवपाक तो मुखार सरला ही बाणालकारांची खुशालकायची खबर आनी पयल्या दिसाक आमी 22 तारखेक सगळे कलाकार तशेंच डायरेक्टर आमी मेवतले 22 तारखेक 4 वरांचेर आमच्या सराच्या ऑफिसाचे भायर ह्या दिसाक आदले खेळगडी जे ते आमचे हेळ बरयताले तांचोय सत्कार जातलो त्या खातीर बाणालकारांक कावयली सिंग वारका आनी सगळ्या कोलवाकारांक उलो मारता 22 तारखेर 4 वरांचेर येवंक आनी भाग घेवंक हे धाकटे फंक्शनाक जे फंक्शनाक आदल्या खेळगडे डायरेक्टरांची सत्कार जातलो देव बरें करूं. हांव जुझे फेर्नांडीस जुझे एवन आमी पालकाची जोडी जुझे एवन म्हणल्यार आमकां सगळ्यो लोक वळखता. आयज आमकां बाणालकारांक म्हणजे सराचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचो एमएलए वेन्झी वेगस हाणें आमकां एक बरी संदी दिलेली आसा. आमचे सगळे बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सीक कार्बोना कावलेसी सराक लागता तांकां 22 आमी म्हणजे आमचे सरान आमच्या भुरग्यांक जे आमची खेळगडी आसात अपकमिंग भुरगे आसात खेळान आसतात तांकां एक बरी संदी आसा. सर तांकां सगळ्यांक ते दिसाक आपली सर्टिफिकेट दिवन तांकां खुशालकाय दिवंक सोदता. तर हांव मागतलो आसलो हे आमचे सरान केलेले एक फंक्शन एक गेट टुगेदर कशें हे आमचो आवाज सगळ्याच्या कानार पावोंक आनी तुमी आमच्या फंक्शनाक सगळ्यांनी हाजीर जावचे कित्याक हो आमकां सगळ्या बाणालकारांक एक बरी संदी आसा. आनी आमचे सगळे खेळाचे डायरेक्टर जितले खेळ बरयल्यात आमचे एक्टर आसात तशें तो भायलो लोक आमचे सरान सगळे एगोजांनी अपील केलेले आसा. आमच्या फादरींनी अनाउन्समेंट दिलेले आसा की सगळ्यांनी येवचे आनी हाजीर जावचे म्हणून. तर मागतलो आसलो हांव जुझे येवन सगळ्यांनी आमचे सरान केलेले धाकटुले एक रिस्पेक्ट कशें येवन आमकां तुमी तुमचो सहकार दिवचो. देव बरें करूं. आमचे एमएलए वेन्झी वेगसाक आमी देव बरें करूं म्हणटा.